एके कार्यावळी वेळार गौतम खट्टर हांणी केल्ल्या वक्तव्याचेर राज्यभरांतल्यान प्रतिक्रिया आयिल्ल्यान गोंयांत वाद निर्माण जाला। सांत फ्रांसीस झेवियर हांचे कडेन संबंधित आशिल्ल्या ह्या टिप्पण्याक लागून वाद सुरू जाला। कांय गटांनी हुस्को उक्तायला जाल्यार कांय गटांनी अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याच्या हक्काचे समर्थन केलां। मजगतीं मुख्यमंत्र्यान म्हळें खट्टर उलयतालो तेच वेळार ताका आडावपाक जाय आसले खंय। क्लियर कट अशें दिसता की गोंयची जनता, गोंयचे सगळे राजकीय फुडारी बेजार जाल्ले आहा। जे कितें ते गौतम खट्टरान गोंयचे साहेबाक म्हणलें ती गोंयची प्रजा बेजार जाल्या, रागार जाल्ली आहा। पुणून FIR फायल केल्या खूब जाणांनी, फुडें कांय जायना। फुडें तो गौतम खट्टराक केन्ना अरेस्ट करतात, ताका केन्ना हाडटात, ताका हांगा आपयल्लो त्या लोकांचेर कितें एक्शन जाता हें सरकार कांय उलयना। मुखेलमंत्र्यान म्हणलें आहा की थंय मोविन गुदिन्यान तो उलयतना ताका आडावंक जाय आशिल्लो, पूण ताजे मागीर अशें मोविन गुदिन्याचें भाशण हेंय बी पब्लीक म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर अवेलेबल आहा। तातूंत अशें दिसता की मोविन गुदीन ताणें जें कितें उलयलां तें एंडोर्स करता। हाचो अर्थ कितें की एक मंत्री जो प्रोटोकॉल मिनिस्टर आहा आनी एक इंटरनॅशनल मिडियाचेर रिपोर्ट्स आहात की ह्या गौतम खट्टराक स्टेट गेस्ट म्हणून स्टेटस दिल्लो, ताका प्रोटोकॉल दिल्लें आनी प्रोटोकॉल मंत्री त्या स्टेजीचेर ताणें जें कितें उलयलां तें एंडोर्स करता। बंद कर म्हणपाचें सांगपाचें सोडूच तो तें एंडोर्स करता आनी मुखेलमंत्री म्हणटा की ताणें ताका बंद करूंक जाय आशिल्लो। ही आतां परिस्थिती आहा। सो हाचो अर्थ कितें, गोंयचो सरकाराचो स्टँड कितें हाजेर। जेन्ना भितरलो एक स्पीकर गौतम खट्टर जेन्ना उलयलो थंय आनी स्पेशली जेन्ना तो आमच्या गोंयच्या सायबाच्या बाबतींत उलयलो, कित्याक आयज आमकां खबर आसा गोंयान भितर आमी सगळे लोक गोंयकार जे पीस लवींग स्टेट आसा, आख्ख्या भारत देशा भितर अशी खंयसरूच स्टेट ना जी गोंयान आसा ती। गोवा इज द ओनली स्टेट इन एंटायर इंडिया वेर आमी सगळे लोक, सगळे रिलिजनाचे लोक वांगडा एकत्र आमी बरोबर आसता। आनी जे टायमाचेर तेणें आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जे वर्ड्स यूज केले ते इट वॉज व्हेरी व्हेरी सॅड। आनी आमी थंयसर स्टेजीर आसून आमकां कांय कळना कितें करपाचें, बट द ऑर्गनायझरान आमी सांगलें आनी ऑर्गनायझरान ताका ट्राय केलो दोनदा स्टॉप करपाक लागून, बट ही कॅरी ऑन विथ हीज स्पीच। आमचे गोंयचे साहेबाचेर हेंच्यांनी क्रिटिसिजम केला आनी तो बी आसा तो कोण भायलो गौतम खट्टर म्हणून। आतां म्हाका सांगा की तुमी एक ऑर्गनायज करता, कितें बी मिटींग ऑर्गनायज करता, कितें बी तुमचे ऑर्गनायज करता, ऑर्गनायझर शूड नो कोण कितें उलयतलो तो। कोण एकलो गौतम खट्टर म्हणलोलो सांत फ्रांसीस झेवियराचेर खूब वायट उलयलो। ताणें सांत फ्रांसीस झेवियराक टेररिस्ट म्हणला, किडे पडले म्हणला, कुसलो म्हणला। ओ कांयच नको, सांत फ्रांसीस झेवियराक किडे पडोंक ना, ताची कूड केन्नाच कुसोंक ना। तो मेलो 1552 वर्साक आनी 3 सेंच्युरीज ताची कूड आसा तशी फ्रेश उरली। ओन्ली इन द 19th century his body started shrinking and drying, but never got foul smell, गाणी येवंक ना, केन्ना कुसूंक ना, पूण सुकली। आमकां दिसता की ह्या ऑर्गनायझरान मुद्दम ह्या मनशाक आपयला म्हणून, कित्याक आमी रिसर्च केल्या उपरांत आमकां कळला की हेणें होगली गजाली 1 आनी 2 फावट न्हू 10 फावट केल्या। हेजेर पयलेय FIR जाले। आतां हे ऑर्गनायझराक जाणा जावन तेणी तरी पूण ह्या मनशाक आपयला आनी मुद्दम ओहली उतरां ताका उलोवंक लायल्या
की ह्या आमकां हिंगा गोंयान आमची शांती सारकी पिड्यार करून उडय जातली म्हणून तांकां हें आहलें. दे हॅव डन दीस ऑन पर्पज. गोंयच्या साहेबाक तुम्ही तो सेफ करूंक शकना. फाटल्यान उडयता हे, फाटल्यान उडून फायदो ना. पूण एकूच हांव मागता की ताका अरेस्ट करचो, बिकॉज तेणें कितें वर्ड दिलां तें व्हेरी बॅड आनी कितें उलयल्या तें सगळें हें आनी हे धोरीतच ताका आतां अरेस्ट करना आनी आमी अशें कंटिन्यू करून दिले जाल्यार फुडें आमकां हें खूब डिफिकल्ट आहा. तुमी सगळे जाण आसतले कोण स्ट्रिक्ट एक्सिबिशनाक घेवन दवरलेलें न्ही सेक्युरिटी, कित्याक तो गोंयचो साहेब कोणी ताका हें करीत हें करीत म्हण. जो आता हो इश्यू घडून हाडला खट्टरान, तो फक्त मेन मुद्दे सगळे कॅन्सल जावचे, मेन मुद्द्यावयले सगळे लक्ष आमचे वचचे, मेन मुद्द्याचेर कोणें उलोवचे न्ही म्हणून गव्हर्मेंटान गजाली घडोवन हाडिल्ल्यो आसा. मिनिस्टर मोविन सारको मनीस जेन्ना वयर रावन ह्यो गजाली जस्टिफाय करता तेन्ना अत्यंत दुर्दैवी. तांचो देव ताका आमी मानतात, गोंयचो साहेबाक म्हाका दिसता अख्खे गोंयकार मानतात. आनी हे लास्ट 5-7 वर्सांनूच ह्यो सगळ्यो गजाली घडल्या. हेजे पयलीं केन्ना ह्यो गजाली घडूच ना. गोंयच्या साहेबाचे म्हाका दिसता फंक्शनाक लाखांनी 70-80 लाख लोक येतात. सो आय डोंट नो वॉट इज द रिजन. म्हाका दिसता द मेन रिजन टुडे इज टू डिवायड अस इन द नेम ऑफ रिलीजन अँड कास्ट, सो दॅट मेन जे इश्यूज आसा, इश्यूज ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इश्यूज ऑफ कन्वर्जन, इश्यूज ऑफ हॉस्पिटल, इश्यूज ऑफ रोड, इश्यूज ऑफ ड्रिंकींग वॉटर, इश्यूज ऑफ ऑल द स्कॅम्स, सो ह्यो सगळ्यो गजालींचेर आमी पयस वचचे म्हणून म्हाका दिसता ह्या गजाली ह्यो मोद्यो गजाली गव्हर्मेंट ह्यो हाडटा. मिनिस्टर आशिल्लो बाब माविन गुदिनो, तेणे एक्चुअली तेजेर मदीं ताका स्टॉप करपाक जातालो, कित्याक तेजो सारको डायरेक्ट कनेक्शन आसा न्ही सेंट फ्रांसीस झेवियर कडेन, तेंचो देव तो. म्हणटकूच तेणें ताका हें केलें ना, स्टॉप केलो ना आनी वयल्यान ताका कट्टरजी म्हटलें. हे जे व्हडलें विधान केलां तेणें, घातक विधान केलां, आख्खे गोंयभर दंगल पेट्टली आसली, ताका खट्टरजी म्हणून तूं कसलो ताका मान दिता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, इर्शाद शेख, कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आणि ओंकार देशप्रभू.